असा गुरा मानून घ्या दाता. बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमी जिजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. भायर पावस असल्यारी वडा बावडतांक तुमी जाय तो सॅक्रिफीस करन या मिसाक हंगासर आयिल्ले आसात. जेजूक आमी सोदून आयल्या, जेजूक आमी सोदून वचचे न्ही आमच्याच फायद्या पासत, मगर जेजून आमकां ताच्या हातरान जावन वापरून ताचो मोग ताची शांती ताचें समाधान आमच्या द्वारे हेरांक दिवच्या खातीर आमी सोदून जेजूक सोदून वचचे अशें म्हणून आयची वाचपा आमकां उलो दितात. आनी तशेंच आयचें फेस्त बगेवन विशेन पावल हाचें फेस्त आज आमी समरमताव. तोय जेजूक सोदून गेलो न्ही ताच्याच फायद्या पासत, बगार दुबळ्या धाकट्यान थंय ताणें जेजूक पळयलें, तांकां जेजूचो मोग दिवच्याक तो फुडें सरलो आनी देवान ताका एक वर्तो सांत केलो. भोंवून भिणो ताची देख घेवन आमच्या धाकटुल्या दुबळ्या निर्गतीक भाव भयणी थंय जेजूक पळोवन तांचो मोग करून तांकां जेजूचो सांगात दिवन अशें जेजूक आमी सोदून या. तशें करूंक जाय अशें कृपा सुमीन सामकां ह्या येव क्रिस्तद्वारे फोव करून म्हणून आमी मागया. एगडी भर मौन रवया, आमची पातकां उगडास काडया, देवा तावन आनी एकामेका तावन बक्षणें मागया. अशें नितळ काळसान नितळ मनान हें मिसाचें मुलिदान बापाक भेटोवया. सर्व आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भोव भयणीनो सर पदवेदार देव आमची काकूळ करू, आमची सर पातकां आमकां बोगसून आमकां सस्ताक बाळच्या सुखाक वन पावो. आमेन. सुमिया कातुक, सुमिया कातुक, कणवळ्या बापा दुर्बळ्यांचे कश्ट हाळू करूंक आनी तरणाट्यांक यागजकपणाचें शिक्षण दिवंक तुज्या याजकाक भगवंत विशेंतीक याजकी सुगुणांनी नेटोवन व्हडे उर्बेन वडे वरुबेन तुवें बरलोय. ताचे शिकवण आनी देख घेवन आमी दुर्बळ्यांच्या गरजांक पावंक आनी याजकी सेवे खातीर तुवें विंचलेले तरणाटे जेजूच्या काळजा सारके मणयारी जावच्या आमी आमची जबाबदारी पळोवंक तेच बगेवन विशेंतीचे उमेदीन आमकां बर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सुवें पवित्रत्मेचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वासा. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थ सु व्यर्थ, व्यर्थ सु व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. मनीस ह्या संवसारांत परिश्रमान करता त्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो? एक पिळगी वेता आनी एक येता, पूण पृथ्वी शाश्वत उरता. सूर्य उदेता, सूर्य अस्तमता, उपरांत आपूण उदेता त्या स्थानक तो वेगी वेगी वेता. वारें दक्षिणेक वेता, उपरांत उत्तरेक घुंवता.
वारें घुवन घुवन वेता आनी आपली भोंवडी परत सुरू करता. सगळ्यो न्हंयो दर्याक वेतात तरी दर्यो भरना. ज्या जाग्यात न्हंयो वळतात त्या जाग्यात त्यो वळत आसतात. सगळ्यो वस्तू उपगोवन हाडतात आनी ती वरणूंक उतरां पावनात. दोळे पळोवन पळोवन तृप्ती जायनात. कान आयकून आयकून दादोशी जायनात. जें आसलें तें आसतलें, जें केलां तें करतलीं. सुर्यापंदा नवें कांयच ना. पळया ही एक नवी वस्त अशें खंयचे वस्तू विशीं म्हणूंक जाता. आमच्या काळा परस भोव आदी ती आसली. आदल्या काळार जियेतलोचो उगडास आतां ना. फुडल्या काळार जियेतलोचो उगडास तांचे उपरांत जियेत येतल्या मदें आसचो ना. देवाचे उतर हे आश्रु संतते चे संतते तू सास्रु. मुन्षा जीनी जाल्या एक सोपान कशी मर्चा वक्का परे पिवाळून वेची. सकाळींच्या वेळा फुलता तन्ना परी संजे बाबून सुकता ही मुन्षा. सुरेश्वरा तू सांसो आश्रु संततीचे संतती तू सास्रु. आमचे दिसबो मोठवे वेगीच ते सता तुझ्या रागा गाव कमचे वेगी सुमता. सर्वेश्वरा देवा तुझी दाखय दया सुरेश्वरा तू सांसो आश्रु संततीचे संतती तू सास्रु. सुरेश्वरा तू सांसो आश्रु संततीचे संतती तू सास्रु. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्थ. महिमा तुका येसोव्या. त्या दिसांनी घडल्या सर संगतींची खबर हेरोदू उपारायाच्या कानांत पडली. तेदवां ताका ताचे विशयान कितें चिंतचे म्हणून कळ्ळें ना. कारण थोडे जण जुवांकू जिवंत उठयला म्हणटाले. हेर थोडे येलिया दिश्टीक पडला आनी थोडे पुर्विल्ल्या प्रावाद्या मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटाले. पूण हेरोदू म्हणालो जुवांचें शिस्त हांवेंच खापयिल्लें, तर हो कोण जायत हाच्या विशयान कितें सकड हांव आयकतां. देखून जेजूकू खुद्द पळेवंक तो आशेतालो. जेजूकू खुद्द पळेवंक तो आशेतालो. देवाचे उतर हे वखाणी तुका ख्रिस्ता. भावनो भिणीनो आदल्या
कोंगनी भक्ति गीता बुकांत एक अपूर्व गीत असल है सुदुन तुका आयलो सुदुन तुका आयलो सोमिया तुमका कळीत असा जाऊं पुरो ते कांतार सुदुन तुका आयलो सोमिया हे कांतार आतांच्या बुकान ना ते काढला कित्याक काढला म्हणून म्हाका कळीत ना एक संगत अशी की आमी जेजूक सोदून वेचे न्हय जेजूच आमकां सोदून आयला ताका आमी येदोळच ताणें आमकां येदोळच सोदून काडलें आसा देखून आमी सोदून वेचे न्हय आनी आमी ताका धन हाडचें न्हय बगर जेजून आमकां धन हाडीचें जेजून आमकां येदोळच सोदून हाडलां सोदून काडलां देखून आमी ताच्या वेंगेंत वेचे जशे वेचीक पूत असो बापूय ताच्या पुताक राखून आसलो घरा केदोळाय आनी हो पूत बापायक सोदून वसना बदलाक बापायच्या वेंगेंत पाटी येता बापायन ताका येदोळ सोदून काडलां कुर्सासो सांजवो म्हणटा आमी देवाक सोदून काडीचे जाल्यार एक पर्वत चडजे म्हणून पर्वत चडल्या बरी आमचे प्रयत्न आमी करीचे पर्वत चडचें सुलाबायचें काम न्हय वस्तू कश्टांचें काम तशें कश्टांनी आमी सोमेसरशीन वसचें अशें म्हणून एका रितीन सारकें असलें चिंता पूण आनी एका वाटेन आनी एकलो बरयना म्हणटा हो पर्वतूच आमकां सोदून आयला पर्वतूच देवन तग्ग मैदान जाला थोडे फावटी थोडे व्यक्ती रानांत गी या हेर कडेन भायर पडटात तांकां सोदून काडून कितें येता हॅलिकॉप्टर या विमान वेता आनी हॅलिकॉप्टरान ह्या मनशांक सोदून काडलां ते खंय आसात म्हणून सोदून काडलां पूण हॅलिकॉप्टर देंवोंक जायना कित्याक थंयसर जायती बोली आसात जायती कांटे घुंटे आसात पर्वत आसात तग्ग मैदान ना जर तर थंय एक बरी सुवात आसा तवळ तें हॅलिकॉप्टर देंवोंक जाता तशेंच भोंवन भिणीनो देवान आमकां येदोळच सोदून काडलां पूण देवाक आमचे कडेन देंवोंक जायना त्या देखून आमी एक बरी सुवात ताका तयार करचे केदार आमच्या काळजांत ताका एक सुवात तयार करता तेदार देव आमकां बेडटा आमकां तो सालवार करता आमकां बचाव करता देखून भविश्या हें कांतार काडलां सोदून तुका आयलो तें तितलें सारकें न्हय आमी म्हणचें देवान आमकां येदोळ सोदून काडलां आमी ताच्या वेंगेंत वेचें सोदून काडचें एकलो सोदून आसलो खंय रातीक एका हातकांब्याच्या मळा वट सुरी एकलो ताचे लागीं विचारता आळे साहेबा तूं कितें करताय दिसनांगे तुका हांव सोदून आसा वय तूं सोदून आसाय पूण कितें सोदताय हांव सावय सोदतां तूं येता खंय आनी ताच्या सांगाता चावी सोदूंक सुरू करता पूण थोडो वेळ जाल्या उपरांत ताच्या लागीं विचारता आरे साहेबा तुवें सावी खंयसर भायर घाल्ली तुजी सावी खंय भायर पडली तळ तो म्हणटा खंय ती घरा भायर पडली आरे तुजी सावी घरा भायर पडल्यार हांगासर तूं कित्याक सोदताय हांगासर सोदता कित्याक म्हळ्यार हांगा उजवाड आसा अशें हांगासर उजवाड आसा देखून हांगासर हांव चावी सोदतां अशें म्हणून खंयगी भायर पडलां खंयगी सोदता तशेंच भोव भयण आमी सगळां खंयगी आमी भायर घालां खंयगी आमी सोदता एकलो बरयणार म्हणटा आमचें जिवीत एक गोणये भशेन खंय गोणये भाशेन गोणी केल्ली कित्याक खंय बरन दवरूंक न्हय गी जर तर त्या गोणयेन आमी खंय बरन दवरिना तवळ ती गोणी पडून आसता पूण त्या गुणयेक पळोवंक नाका म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमकां कितें म्हणी करीचें आमकां पळोवनच एका कोनशार रावंक नाका देखून आमी भरता ह्या गुणयेन कितें भरता देवाक एकल्याक चड न्हू उरलें सकड भरता धंदीर बी जावंक पुरो आस्पदीक जावंक पुरो हेरांचो मोग जावंक पुरो मनशांक जावंक पुरो वस्तूंक जावंक पुरो आमी भरता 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 आनी अशें आमी उबें रावंक प्रयत्न करता पूण हो बरयणार म्हणटा ना ह्यो खंयच्योय वस्तू भरल्यार आमकां समाधान मेळना त्या गुणयेन आमी कितें बरीचें आमी देवाक बरीचें देवाच्या उतराक बरीचें देवाच्या मोगाक बरीचें
त्या वेळार मात्र आमकां खरो संतोश खरी तृप्ती समाधान लाभता अशें म्हणून जेजूक सोदून जायी तीन जाणां गेल्लीं. अशें सुवार्थेन आमी आयकलें हेरोद राय जेजूक सोदता, खुद्द पळोवंक सोदता. कित्या खातीर? न्हय, जेजू तावन कितेंय पूण हांवें घेजे जोडीजे म्हणल्या त्या उद्देशान बदलाक जेजू तावन म्हाका कितें मेळटा. उपरांत आमी पळयता जेजूच्या कश्ट संकश्टा वेळार निमाणें जेजू मरच्या त्या दिसा पिलात ह्या जेजूक त्या हेरोद रायाच्या आस्तनाक धाडटा. निमाणें तो पळोवन ताका सत्ता, पूण तो जेजूक बचाव करिना, बदलाक फाटी ताका पिलाताचो शिंदाडटा. जेजूक अजापा करून तो सांगता, एंटरटेन करून ताका सांगता, मॅजीक करून सांगता. तो जेजू सोदता न्हय आपणाच्या फायद्या खातीर, जेजूक तावन आपणें कितें घेजे, आपणाचें जिवीत बदलीचें म्हणून त्या उद्देशान तो जेजूक सोदिना. बदलाक जेजू तावन म्हाका कितें मेळटा त्या खातीर तो जेजूक सोदता, आनी जेजू ताका परिवर्तन करिना. थोडे ग्रेक जेजूक सोदून येतात. ग्रेक तुमी जाणांत बुदवंत, द ग्रीक्स म्हणटा आमी म्हणटाव आमी, ते बुदवंत मनीस. ते जाणू आयज सोदून गेल्ले, जेजू सुशी आयिल्ले, आनी त्या वेळार जेजू तांकां दर्शन दिना. बदलाक जेजू म्हणटा एक गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता, केदाळ तो मातयेन पडोवन कुसोन मरता, आनी त्या वेळार मात तो हे तेस्ट फळ दिवंक शकता म्हणले अपुर्बयाची उतरां तो उलयता. ग्रेक जेजूक सोदून गेले. आमी पळयता लोकांचो वट जम हो जेजूक सोदून गेलो. कित्या खातीर सोदून गेलो? जेजून तांकां धरबस्त वाडयल्ले, पांच उण्यांनी दोन मासल्यांनी तांकां सुशेगात वाडयल्ले. त्या देखून जेजूक ते सोदून येतात तांचें पोट भरूंक, आनी जेजू म्हणटा तुमी म्हजो पाटलाव कित्याक करतात म्हणून म्हाका बरें कळीत आसा. तुमी म्हजो पाटलाव करतात कित्याक म्हळ्यार तुमकां खाण जाय. देखून नास जावनचें खाण तुमी सोदिनाकात, नास जायनातल्या खाणा खातीर तुमी पेचाडा अशें म्हणून जेजू तांकां सांगता. निकोदेमी जेजूक सोदून गेलो पूण रातीक गेलो, ताका तितलो चड भवाट नातल्लो. त्या देखून भविश्या थंय जेजूचो पाटलावदार जायना, पूण निमाणें जेजूची कूड निकेपूंक तो मुखार सरता, आनी त्या उपरांत तो जेजूचो आपोस्तल जाल्लो की आमकां कळीत ना. मोरी मागदलेनी जेजू सोदून येता. आपणाक कितें मेळचें म्हणून न्हय, जेजूची कूड सुरंग रावंक तिका जें कितें तें काम तिचें बाकी आसलें सोनवाराच्या सांजेर तिका करूंक जायनातलें तें करूंक म्हणून ती आयताराच्या फांत्या शुक्राराच्या सांजेर कितें करूंक जायनातलें तें आयताराच्या फांत्यार करूंक म्हणून ती येता. जेजू खातीर ती येता आनी जेजू तिका भेटटा. कोण जेजूक ताच्या स्वंत स्वार्था खातीर फायद्या खातीर सोदून वचनांत तसल्यांक जेजू भेटटा, जेजूचें दर्शन मेळटा. बरोबर भयणो, आमी जेजूक सोदून वचचे म्हणलो एक विशय आमी नियाळतना जेजूक आमी कशें सोदचें. सांवेशन पावलो आमकां एक बरें निर्देशन दिता. ताचे फेस्ताज आमी समरमतां. सांवेशन पावल खंय ल्हान आसतना मस्त दुर्बळ जावन आसलो. ताका दुर्बळकायेची ती रूच कितें म्हणून ताका कळीत आसली. तो एकलो गोवळी जावन आसलो, बकऱ्यांक सरयतालो, आनी तवळ ताचे सांगात आसले हेर बकऱ्यांक सरोवचे ते गोवळी तेय दुबळे जावन आसले. आनी तांच्या सांगाता आपणा थंय आसले ह्या आपणाचे वस्तूर जावं पुरो खाण जावं पुरो तो तांच्या सांगाता वांटून घेतालो खंय. आनी त्या उपरांत तो भोव एका ल्हानशा प्रायरच 19 वर्सांच्या प्रायर 19 वर्सांच्या प्रायर तो पाद्री आपजाल्लो. त्या उपरांत पिडेस्तांचो दुबळ्यांचो निर्गतिकांचो अर्थ हुस्को ताका. देखून ताणें ह्या लोकांची सेवा करूंक पळयली. अशेंच ताचेंच एक कॉंग्रिगेशन म्हणून ताणें बांदलें, सिस्टरांचें एक कॉंग्रिगेशन ताणें बांदलें, अशें सेमिनरी तांची एक सेमिनरी ताणें बांदली.
अशें जायत्या लोकांक बरें करूंक तो पावलो. आपणाचो स्वार्थ ताणें सोदलो ना, जेजूक तो सोदून गेलो. कशें? ह्या दुबळ्यांतय जेजूचें रूप ताणें पळयलें, तांकां कुमो करूंक गेलो, तांची सेवा ताणें केली. अशें जेजू ताका भेटलो, आज एक तो ओडलो, सांत जालो. आमी जेजूक हांगासर भेटोवंक आयला हांव येवकरिस्ता द्वारे, पूण येवकरिस्त एकोडो भोव भयण हें एकोडें प्रयत्न आमचें. येवकरिस्त हांगाच मुख जाना. जशें जेजून उंडो घेतलो तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक वांटून दिलो, तशें आमी घरा वचून हें आमचें जिवीत जेजून सांगले बरी, जेजून केल्ले बरी आमी मोडी जे एकामेकाचे सेवेंत तें मोडून आमी केदाळां वांटांव, हेरांच्या विशयान चिंतांव, हेरांक तांच्या गरजेन पावतांव. आमचो स्वार्थ सांडून आमी ह्या धाकटुल्यान थंय दुबळ्या धाकट्यान थंय केदाळां आमी जेजूक पळयतांव, तांकां जेजूचो मोग दितांव. तेदाळ जेजू आमकां विंचता, ताची हातेर आमकां करता, ताचो मोग, ताचो महिपास, ताची शांती आमचे ताव हेरांक पावच्यो बरी तो पळयता. आनी ते दाळ आमकां न्हीज जावन समाधान तृप्ती मेळटा, आमची घोणी भरता. तर तसले एक भाग सोमी आमकां सोमेस्तांक फावो करून दी. भगवंत विशन पावला बरी आमी हेरांची सेवा करूंक जाय, जें तें उदार मन सोमी आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या मिसावळ प्रत्येक सण आमी मागया. आमेन. उबी रव्या भोवन उपडिनो म्हजें आनी तुमचें अर्गां बलिदान सरपूत बेदार देव बापाक मानवले सांव दे म्हणून मागात. पवित बापा, जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणाचें हें बलिदान तुका भेटोवन भगवान विशेन तुजे कृपेन आपुणी दिसपट तें जेजू सांगता मरोन ताच्या पुनर्जीवनपणाचो भागीदार जावंक पावलो. ह्याच बलिदानाच्या बळान आमचें जिवीत तुका मानतात असलें समर्पण जावंक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, आमची काळ जाऊ बारुया. आमेती सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वदरानी सासनाच्या देवा सर्व काळीने सर्वंत जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजून हर एका काळार तूं तुजी पवित सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सुडमुणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदारांनी बळ दितात. देखून सगळ्या देवतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती एकाच ताळ्यान गायता. सर्वेस्वर सुरकानी सोमसा भरला तुझ्या वय बाबा गुण सगी तुका जय जय
सुवेस पुराचे नावी येता था काचे भून सर्गी तू काचे चे बापा खरोस तुम पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावन ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन खस मरण ससुंगेच्यो आदल्या राती ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसूत समर्पणची त्याच परीन जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुज्या दयाळपणा खातीर तुका परत दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी ताणें म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकनी बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसूत आनी समेस्त मनशां पसूत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भवर तस गुट परगटुया तुझा कुर्सानी पुणा जीवन पुणा वर्वी तुवे आका सुडयाय सुमिया सोसाराचा सोड बंदारा आमची सोड बोणकर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक तुवें आमकां फोव केली देखून आमी तुका अर्घन दिता जेजूची कूड आनी रगत ह्या मेजा वयली सेवतेल्या मातसो मेस्ता ताच्या पवित्रत्म्या वरवीं एका मनाची आनी एका काळजाची कनेक्टाय म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रितमेजर विस्तारले चुपोवी सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजक सांगाता तिका प्रितिमगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदरून आमच्या आदी सरून गेल्यान प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक आनी सर भाव भयणींक तुजी काकूळ दाखय तांकां आनी ज्येश्ठ गतीन सरल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवनशे बाग फोव कर हांव सुमेस्तांची हांगा हजर आसल्या तुज्या मोगाळ भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता हांव काल मरे देवाचे मये सांगाती भगेवन जुजे दिसो पती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर प्रत्येक जावन सांविशन पावल जाचें फेस्त आज आमी संभ्रमता तांच्या सांगाता सास्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या भाऊ भिणींच्या प्रत्येक जावन निर्गतिकांच्या अस्कत भाऊ भयणीन थंय जेजूक पळयंक जेजूक सोदूंक जाय अशें कृपासो मी आमकां फावो करूं दी म्हणून ताणें शिकयल्ल्या मागण्या द्वारे बापा लागीं येता मागीर आं आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र सांग तुजें राज आमकां ये तुजे खुशी सरकार सदां तुजे संसारांत सांग आमचो दीस परतो ग्रास आस आमकां दी आनी मी आमचे चुकलेल्या भुक्षता तशें आमची पदकां भुगोस आनी आमकां दिवं नाका सर्वेस परस सर्व वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशिनांतली कधी दुखींतली स्वार्थांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संतोश समाधान सहज काय आमकां दी
सरगिंचें भाग ने हमचे सुरवंदरा जीसु क्रिस्त जे दूसरे ने बुरोशन त्रिक तलंग हम कांत जो उदार का खुलते ने सर पात कनले सुटो ने सर वा कनंतली वटाए इत्यादि सर के बुद्ध ने माय मां टू जीसस ने चास सुमिन जीसु क्रिस्त दिन जो धर्म दुतांग मणि तुम का शांति दो वरता मुझे शांति तुम का दिता हम च पात कन ने सुमिया पुंच पुविस बेंत जो वे दवल लकंड बवर्त चेर बुरोश चरण मोगा च दयाल दिस गाल तुझे कुशे परमणि दिका शांति दी सदांस्तिका एक वड़ान संभाल तुझी एताय राजवर्त सलेताय सासना चा सासना जीवन जी तुझे शांत समाधान सदां काल तुमचे सवे असो माय मगस गुर्त जाऊन एकामेकाक शांति पटोविया देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कागद घ देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कागद घ देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमका सुमी जेजु ख्रिस्ता जिबे देवाचे पुता बापाचे कुशे परमणे आणि पवित्रत्मेच्या सहकारान तुझ्या मरणाने पुनर्जीवनपण वरी संसाराक तुवें नवें जिवीत दिले हे तुझे भोव पवित कुडी रक्ता वरवीं सगळे आमच्या पोटापणांतल्यान सर्व वायट आणले आमकां निवार सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी तुजे सरशिलीं वेगळीं सरूंक आमकां केदनांस निर्मुनाका पळया भोवभिणीनो आमकां येदोळचो सोदून काडिल्लो आमकां ताच्या वेंगेन घेवंक तयार आसचो हस्तो जिजोम सुसुमी आनी सुरवणदार ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयली आमी सुमेस्ता सुभागी Oh,
जालो तुझो तू जालो मोजो हम जालो तुझो तू जालो मोजो हम जालो तुझो तू जालो मोजो हम जालो तुझो तू जालो मोजो जीव मोजो उल्ला बोलो Jimoso bulasan bolo, Jimoso tujitui suntoslo, Jimoso tujitui suntoslo. Sangata, sumite umucha kera asailo, raiser kinso moso hisalo. Sumite umocha kera asailu Raisur kinsu busu isalu Prarthuya Prithicha bapa tuzo put jizu Durbalyang bari kubar diyun kailo Bhagavan vishint Tacha paula ne cholun gelo Ya yazakche dekinani adaran तुझा मोगाची बरी खबर आमी दुर्बळ्यांक प्रगट करचाक या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां उर्बेवन कर हे आमी मागता हांव तुझ्या पुता जेजूचे नावी मोगाच्यानो एकच कळोवणी तुम्ही उबेच रावयेत येवनच्या मंगळारा दिसा म्हणजे ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर हांगासर एक रेती चलतली सकाळी 9 ते सांजेर 5 वरां पर्यंत शिवमोगसो फामाद याजक फामाद प्रसंगदार फादर फ्रँकलीन ही रेतीर चलून उरतलो तुमकां सुमेस्तांक हे रेतीरेंत भाग घेवंक वतायचें आपोवणें उलो आसा आनी त्याच दिसा सांजेर 7 ते 8 वरां पर्यंत हांगासर युवा जाणांक एक प्रत्येक मागण्या विधी चलोवन व्हरतले हांव ही मागण्या विधी ह्या पुनशेत सुमेल विचाराक फादर प्रकाश चलोवन व्हरता प्रत्येक जावन वायट वनोवण्यांक बली जाल्ल्या सर युवा जाणांनी ह्या रितीन भाग घेवचे आनी हांगासर तांचे पसून प्रत्येक जाणांक मागणें आनी हिलींग सेशन आसतलें अशें म्हणून पदराबान कळिलां सर युवा जाणां कडेन प्रत्येक जाण विनंती येवच्या ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर सांजेर 7 ते 8 वरां पर्यंत हांगासर चलच्या मिसान तशेंच मागण्या विधीन तुमी भाग घेवचे आनी देवाचे आशिर्वाद प्रत्येक जाण तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागचे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमच्यावर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालू वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा बाळकाचे मनशांच्या भुरग्या संगता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा सुमी जेजो मनशो सुलो सर तरच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुणक दैवीक वयस म्हणलें नांव फावसले नेणारे अंश कळिल्लो जेजो मेस्त्री म्हण नांव वाडलो आनी ताच्या पवित बाळपणांतावन मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजो बळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय कितलें चड तुका हांव आशिर्वाद दिता ये म्हजे सर शींत सुमेज तुमी कश्ट आनी वजन भोवयतले न्हू हांव तुमकां विशय दितलो म्हणून सुमेन आमकां बसायल्लें आसा तर आमी ताचे सरशीं या ताचो आदार आमी मागया प्रत्येक जाण आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर कुटुंबाच्या सरसन्यांचेर परगोंदाच्या आमच्या भाव भयणींचेर कश्टां संकश्टांक बळी जाल्ल्या प्रत्येक जाण वायट सोयांक वंदवणेक बळी जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर सोमी आपलो आशिर्वाद घालून दी तांकां बरें करून दी तांकां पाटी आमच्या कुटुंबांत हाडून दी सांवेशन पावलो बरी आमी दुर्बळ्यांक निर्गतिकांक आमच्या कुटुंबांत आसच्या त्या अस्खत भाऊ भयणींक कुमो करूंक उदार मौन आमकां फाव करून दी म्हणून मौनपणी आतां आमी मागया सांगता म्हणया ये भगवान जेजू बाळका तुजी पदवीच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक कोल्लो आसता तुका पत्ते नेन उलो मारलेल्या सकळांक देन आयक तुज्या बेसावांनी बर
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जाव. आनी देवाचो पूत मनीस चलो, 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 आनी देवाचो पूत मनीस चलो. महिमा बापा करिंपता कनी पवित्रत्मिया जिजुबळ काम चेर बेसावं घालनी आयकमचे मागणे. महिमा बापा करिंपता कनी पवित्रत्मिया जिजुबळ काम चेर बेसावं घालनी आयकमचे मागणे. महिमा बापा करिंपता कनी पवित्रत्मिया जिजुबळ काम चेर बेसावं घालनी आयकमचे मागणे. येवचो पंचा जिजुबळ का आमच्या बेजार काळजींचेर एक काकुळती दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. जें इतलें बिरमोतीन बरयलें मोवाड काळीज तुमची मागणी स्विकार सोदी आनी इतल्या उतरकार मागची कृपा मुखार दिवं दी. काड आमचें उलय सर कस निराशपण तुजे कुमोकांनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगाता आमी तुका वरणच्याक सदां सर्वदा आमी बाळकां जिजून केल्ल्या स्वरूपकारांक ताका काळसांत तानोता रग्गां दिव्या. सांगता म्हणया ये बो उद्धार बळो जिजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. थंय आमकां दया केल्ल्या येदो व्हडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळती आमी वरून येतल्या. तुमचा अनुसार सोदये रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातळी आमी तुजे वेद दवरता. जेवच्या पंचायी म्हाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारूं दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दी आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सरस्वती आनी महिमा जावन तुका बळका जिजू आमेन. बळका जिजू आशिर्वाद घेवंक आमची तकली आमी बागावया. स्वामी जिजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावन तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावन तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखलान तो रावन तुमकां वाट वरो. तुमच्या पाटलान तो रावन तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावन तुमकां आशिर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्रत्म सोवे जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक उबी रावया. निमाणें गीत गावया. बाळका बोये साळका बो सुंदर सोबीत माळका बाळ गुंदव गोपाता सुकांतानी दुका ये जेसू तू सा सुखासो तुझे भी नको